गेले फावटी तुका सांगलेले तिकेटी विकता आनी 3 म्हयने आदी सांगलेले हे पळय तिकेटी दिता बीजेपींतल्यान हाडून ते 7-8 जाण वचपाचे आहा म्हणून. कित्याक हांव जाणा आसलो खंय जर मिटींग जाल्या पळय ती, खंय जर मिटींग ते कोण कोण वयतले ते ना 3 म्हयने आदी सांगलेली. तेच्या आदी हांवें सांगलेले गोवा फॉरवर्ड पार्टी बीजेपीक सपोर्ट करतली म्हणून सांगलेले काय ना, it is on record. आतां परत सांगता, आतां परत हे कोण भियेल्या पळय ते काँग्रेसींतले बीजेपीन येयल्या पळय ते ते न्ही पार्टी करपाची आहा. तेंचो पार्टी प्रेजिडेंट जातलो एकलो एक्चुली पिडोफायल आनी ड्रग डिलर. पळय तूं, हांव नांव बरोवन दवरता तुमकां जाय जाल्यार, कोण जाता पळय तेन्ना पळया तुमी. तो लिडर तो तेंचो पार्टी प्रेजिडेंट जातलो, पार्टी फ्लोट करतले 7-8 जाण 10 जाण कोण हें करतले, थिंकींग that खंयचेच पार्टीक हें मेळोवचें ना, आमी गव्हर्मेंटान प्लम पोर्टफोलियो घेतले रावतले, but they will support the BJP. हे लोकांक सांगतले आमी ना, आमी काँग्रेसीक सपोर्ट, काँग्रेस बरें आसतलें म्हणून, पूण they will support the BJP आनी बीजेपी will fund them also. कित्याक जाणा, how are they going to face the people? लोकांक कशें आतां कितें म्हणून आनी फोटी मारूंक जाय न्हू, लोकांक कितें म्हणून फोटी मारूंक जाय. फोटी मारतलो जाल्यार कितें न्हय कितें करचें पडलें न्हू, की ना आमकां बीजेपी नाका, आमकां हें नाका. आनी आतांय परत तेंच करतले. आनी they may even make a third front and try to compromise with the Congress आनी ते ही सिटां अमके दी म्हणून. That is another scam waiting to happen now by the Congress.